from the beginning of the works, the pace has been very slow. Every time assurance is given to the courts, it's just to cover up operation for all the faults and the money spent recklessly, aimlessly, and substandard works done in Panjim city. One can understand there are rains which are coming, sporadic rains, which also delay the works. But what has happened to the quality of works done earlier? Why the reckless work was done, substandard works earlier? So this is only a cover-up operation, assuring the completion of the works done. What about the quality of works? I am from day one asking for investigation into the money spent. I am calling up for a CBI investigation. Serious offences of spending thousands of crores of people and merely assuring of completing the work. The works are all in a mess. It's highly difficult for them to complete the work because traffic is also increased threefold because of forthcoming Ganesh festival. So everything is the streets are very busy with the traffic. So and the rains also are suddenly taken up. These are the last passing showers which are also. But one cannot understand, with one monsoon the rains are gone. Then you cannot blame the rains. You have to blame those who have the reins of the treasury of the smart city. मेन इम्पॉर्टंट क्वालिटी त्यांच्यानी क्वालिटी खंयच मेंटेन करूंक ना. सगळी कडेन रस्त्यार तेच जाला. रस्ते पावसान आमी एग्जाम्पल आमचो भाटल्यांतलो रोड TB हॉस्पिटल टू मळा तो विदीन 50 days व्हांवून गेलो. वॉटरपीस केल्लो रोड. मागीर तेंच्यांनी सगळो रस्तो पिड्यार घाई गडबडीन तेंच्यांनी पेवर्स घातले. हे पेवर्स पावसान सगळे गेले. सेम पणजे स्टोरी सेम जे वॉटरपीस रोड केल्ले एप्रिल मे म्हयन्यान ते सगळे रोड व्हांवून गेले पावसान. म्हणजे तेंच्यांनी खंयच क्वालिटी मेंटेन करूं ना. म्हणून हांवें मागला की गव्हर्मेंटा कडेन मागला की हे जे कोण JE जावं जे कोण इस्टिमेट केला, जे कोण रोड सुपरवायज केला, जे कोण जबाबदार इंजिनियर आसा तांकां इमिजिएटली सस्पेंड करचें म्हणून आनी जे कोणी कॉन्ट्रॅक्टरान काम केला पळय तांकां ब्लॅक लिस्टार घालचें म्हणून. कित्याक लोक पडटा, लोक डेली लोकांक पडटा. आमच्या ते फाटल्यान तर डेली केसी आसा. हांवें पर्सनल एक 4-5 फावटी तरी म्हाज्या गाडयेन घालून हांवें म्हळ्यार हॉस्पिटलान ताका व्हेल्ले आसा. एकटो कोण तकली फुटला तो अजूनय सारको जावना. अजूनय तो म्हणजे एकदां ताका याद येना, एकदां अशें अजूनय तो म्हणजे हें जाल्ल्या इतको मार बसला हेका. ते म्हणजे कितें सारकें म्हणजे हाडून ते माती घालता आनी ते लोबर घालता ते दुसरे दिसा व्हांवून वता. ते सारकें केले फोटो काडले आनी कोर्टाक दाखयले म्हूण जायना. म्हणजे कितें त्या दिसा घातल्या म्हूण ते घातल्या उपरांत दुसरे दिसा ते उरता काय ना ते पळोवंक जाय न्ही. कारण टोटल 11 जाग्यांतले 8 जागे जे आसा ते तुगेले तांच्यांनी अजून कांय करूं ना. बाकीचे 3 आसा ते तुगेले CCPन पडटा, 8 ते स्मार्ट सिटीन पडटा. स्मार्ट सिटीन तर आपल्या पद्दतीन जें कितें करपाचें तें केलां पण काम कंप्लीट ना. आनी आतां चतुर्थी जस्ट जेम तेम 4 दिवसाचेर आसा. चतुर्थीचो काळ आयलो म्हणजे लक्षान दवरा, विसर्जनाचे तकलेन दवरूं नाका. लक्षान दवरा, लोक गणपतीची मुर्ती घरा हाडटले आनी ताज्या खातीर प्रायमरी ऑब्जेक्टीव सिटीन कितें आशिल्लो रस्ते सारके करप. रस्त्या वयले डांबर व्हांवून गेल्ले आसा. भाटल्यान स्थिती आल्तिनोय ती स्थिती. अशे कितलेच तरी जागे आसा ज्या जाग्यार म्हाका दिसता पूर्ण त्या सरकारान किंवा म्युनिसिपालिटीन किंवा स्मार्ट सिटीन लक्ष घालून चतुर्थीचें हें लक्षान घेया की चतुर्थीक आतां बाप्पांक घरान हाडपाक जाय. गाडयेन कोण घालून हाडटलो ती गाडी अशी हालपाक जायना. लक्षान दवरात, चुकून सुद्दां जर मुर्तीक जर तोडो पडलो न्ही जाल्यार त्या मनशाक तें पाप. 15 दिसा भितर तुमकां दिसता हे रस्ते कंप्लीट करतले? नॉट पॉसिबल रे बाबा. आतां हे 4 दिसान खरें म्हणल्यार अतिशय गरजेचें आशिल्लें. 15 दिसाचो विशय ना. कारण कितें खबर आसा, ह्या 4 दिसांक बाकीच्या कामांक तुमी बिजी आसतले. ताज्या नंतर चतुर्थीचो अजून 2-3 दीस गेले. काही ऑफिसर्स हॉलिडे मारतले ते म्हणटले 5 दीस आमगेलो गणपती, थोड्यालो 11 दीस गणपती. कशें जातलें?